तुमकां येवकार आहा। तुमी कांय मुद्दो उपस्थित करूंक सोदताले हेजो आमचो कितें टॅक्सीवाल्यांचो एक्चुअली कितें आहा ती घटना सांगा। कितें जालेलें आहा खबर आहा, पणजे आमचे टॅक्सी जे वायट टॅक्सी आसा 25-30 वर्सां पासून हे टॅक्सीकार आपली थंय टॅक्सी पार्किंग करून कितें तांकां थंय भाडी मेळटा ती मारून ते मारताले आनी आपले घरदार आपल्या भुरग्या बाळांक ते पोसताले। पूण आयज अशें जालेलें आसा खंय तरी खंय टॅक्सीकारांक खंय हे कदंबावाले येवन खंय तांकां त्रास करता आनी तांकां लोकां घालता, जेई येता खंय आनी खंयचे इन्स्पेक्टर येता खंय आनी हांकां खंय टॅक्सीकारांक खंय त्रास करता। हांव सरकाराक विचारूंक सोदतां, हे टॅक्सीकारांक पोट ना काय म्हणटा, हे टॅक्सीकारांक बायल भुरगीं ना, हे टॅक्सीकारांक आपले घरदार ना। हांव सरकाराक विचारूंक सोदतां, आयज जशें तुवें व्हायट एंड ब्लॅकांची तुवें पळय जशें कावंटर करून दिल्या, येल्लो ब्लॅक टॅक्सीचे तुवें पळय कावंटर करून दिल्या, तशें ह्या व्हायट टॅक्सींचे तुवें कावंटर करून दिवंक जाय। 13-13 हजार मोडून तुमी तांकां मिटर दिलेले आसा, तुमचे मिटर आजून खंय ऑपरेटीव जाता म्हाका सांगा। तुमच्या मिटरांक तुमी खंयचें कनेक्शन दिलां तेंय म्हाका सरकारान सांगचें। तुमी त्या टॅक्सीकारांक जे थंय टॅक्सीकार रावता ते लिगली आसा, तेंच्यो टॅक्सी तेंच्यांनी काडल्या, तेंचे लोन फारीक करपाचें आसा, सबसिडीचेर तेंच्यांनी लोन काडल्या, टॅक्सी काडल्या, तेंचे लोन कशें फारीक जावपाचें अशें तुमी तरेन टॅक्सीकारांक पळय त्रास करता पणजे बस स्टँडार। आमी ऑफिशियल लेटर घेवन आमी रोहन खंवटेक सुद्दां परवरी वचून तेच्या ऑफिसान मेळ्ळे। 10-15 जाण टॅक्सीकारांनी आपले ऑब्जेक्शन रेज करून कितें आपले प्रॉब्लम आसा ते ऑफिशियली तांकां व्हरोन दिलेले आसा। आमकां एश्योरन्स दिलेले की रोहन खंवटे जे टुरिजम मिनिस्टर आसा तेणें आमकां एश्योरन्स दिलेले की आपूण ह्या बाबतींत कदंबा कडेन उलोवन तुमचें कितें आसा ते प्रॉब्लम टॅकल आउट करता। पूण आजून पर्यंत हेजेर आमकां एश्योरन्स दिलेले आहा, पूण आजून पर्यंत हेजेर तेंच्यांनी कांयच एक्शन घेवंक ना। हांव रिक्वेस्ट करता आनी एकदां मॉविन गुदिनो जे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालचें। हे टॅक्सीकार फाल्यां तुमचे वोटरूय आसूंक जाय, फाल्यां तेंच्या भुरग्यांनी तुमकां हें करूंक जाय, वोट करूंक जाय। तेंचे यान भुरगे आसा 18 वर्साचे जेंकां वोटींग कार्ड रायट्स आसा, फाल्यां ह्या सरकाराक कशे तरेन ह्या टॅक्सीकारांनी सपोर्ट करचें हें सरकारान चिंतचें। देव बरें करूं।